काकोडा कुडचडे वाठारात आशिल्ले बेकायदेशीर अदानी गॅस प्लांट मोडपाचो आदेश केपें उपजिल्लोधिकाऱ्यान दिला। ह्या ऑर्डरीक लागून काम बंद उडयला। हाचेर आमचो रिपोर्टर रमेश नायक रावतान पुराय म्हायती दिल्या। पळयात। आज आमी आसात ते काकोडे आसात आनी आमचे फाटल्यान तुमकां दिश्टी पडटा काकोड्या जो CNGचो जो प्लांट आसा वो हांगा इन्स्टॉल केले कडेन आसा आनीक ह्या प्लांटाक सद्याक एक गिराण लागले कडेन आसा। तें म्हणलें जाल्यार हो प्लांट जो आसा वो इलिगल आसा। ह्या प्लांटा फुडें कसलें परमिशन जे CNG जे पेट्रोलिंग कंपनी आसा हेणी कसलेंय परमिशन घेतलें ना आनी हेचे खातीर जी कुडचडे काकोरा जी म्युनिसिपालिटी आसा हिणें हेचेर ऑब्जेक्शन हाडले कडेन आसा आनी हिणें सील केले कडेन आसा। आनीक जो केपेंचो डेप्टी कलेक्टर आसा हेणें आज तो डेमोलिशन करपाची ऑर्डरी काडले कडेन आसा आनीक ह्या ऑर्डरीचेर आज हें जें काम आसा हें बंद आसा आनीक हे जे प्लांट हांगा बसयल्ले कडेन आसा हो प्लांट आनी हांगचो उबारून व्हरचो पडटलो। असली जे इलिगल जे कोण करता न्हय हेंचेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय। हेंकां वोगी रावपाक जायना कित्याक पेट्रोलियम कंपनी जी आसा ही खंयची शेतां सुद्दां पेट्रोल पंप घालपा लागले कडेन आसा। आज तुमी हांगा पळयात हो जागो जो आसा हो देवालया म्हणून हें केलां। देवालयान तांकां कितें दिलां तें कोणाक कांय खबर ना पूण हेजे कडेन खंयचें परमिशन म्हण तें ना आनी हेचे खातीर आज हे डेमोलिशन ऑर्डर काडले कडेन आसा आनी हांकां 7 दिसां भितर हो खाली कर ना जाल्यार आमी सगळे मोडून उडयतले। आतां पळोवया ह्या ऑर्डरीचेर कितपत हें जाता तें पळोवचें पडलें आनी तितूंत भितर एक जो कुडचडेचो जो MLA आसा निलेश कापराल हेणें हो इश्यू एसेंब्ली काडलो आनी एसेंब्ली काडटरीक आज हेंचेर एक्शन जाले कडेन आसा। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी वैष्णवी सळगांवकर।